मनीषा फाउंडेशन म्हणजे आमचो दोतोर मिलिंद देसाय यांच्या आईच्या नांवार तेंच्यांनी जे फाउंडेशन केलां ताचे थ्रू आनी हांव तेंच्यांनी म्हाका आमी एकूच गांवांत रावपी तेंच्यांनी म्हाका म्हटलें की अशी हेल्थ कॅम्प एक आमी करुया. तितूंत भितर आमी मुद्दम दोतोरान स्ट्रेस केलें की आमी ECG आनी इको हें करचें म्हणून. कित्याक तर आमी सगळे कडेन जर पळयत भायर जाल्यार आमी आतां 25 वर्सां पयलींचो जर एक लग्नाचो फोटो काडून पळयत जाल्यार 25 वर्सां पयलीं सगळ्याच लग्नाक जर तुमकां गर्द्यान जर खंय पळयतले जाल्यार लग्नाचे फोटो काडून पळयल्यार कळटा थंय सगळ्यात तुमकां बारीक दिसतालें. आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार आमचें राहणीमान, आमची खावपाची पद्दत, क्लायमेट हे सगळे जर गोश्टी पळयत जाल्यार ओबेसिटी हो विशय खूब म्हत्वाचो जाला आनी इतलें वाडलां की अकस्मात कितलीशे म्हणजे आमचे मदीं आसा आज आशिल्लो आनी फाल्यां ना अश्यो खुबश्यो गोश्टी आयकुपाक येता. हें जर जावपाक जायना जाल्यार कितें करपाचें? सो हांव मॅडिकलांतलो एक्सपर्ट जाय न्ही पूण दोतोर आमचें नशीब बरें आसा की आमचो दोतोर मिलिंद देसाय नामनेचो गोंयांत दोतोर आनी तो म्हज्या गांवचो आनी आमी ल्हान हांव मातसो तांचे परस ल्हान पूण बरें मैत्रीपूर्ण संबंद आशिल्ले कारणान ताणें म्हाका हें सांगलें की अश्यो जर गोश्टी करीत जाल्यार कांय लोक आमचे आतां खुबशे जाण आमचे बरोबर आशिल्ले ना आमचे बरोबर कारण तेंच्यांनी जर केन्नाय जरी रेगुलर टेस्ट केल्ल्यो जाल्यार ह्यो गोश्टी जावच्यो नाशिल्ल्यो. म्हणून आमी ठरयलें की बाकीचे हेल्थ कॅम्प आमी सगळे करतात पूण ताचे परस अकस्मात जे हेल्थ डिटरेट जावपाची शक्यता आसा जे हार्ट आसा तें सामकें म्हत्वाचें. म्हणून ECG आनी इको जर करीत जाल्यार आनी हार्ट जर बरें हेल्दी आसा अशें जर कळत जाल्यार खुबशे जाणांचो संवसार बरो सुखाचो जावंक शकता. म्हणून दोतोरान म्हाका सगळे आयडिया दिले नंतर आमी ठरयलें की हांगाच दोतोराच्या क्लिनिकान हांगा रेगुलर केन्नाय गरज पडल्यार दोतोर सदां आदाराक आसतात पूण असो एक कॅम्प आमी करचो ज्या जाग्यार अवेरनेस करून सगळ्या लोकांक हेचे कडेन हाडपाचें आनी तेतूंतल्यानूच आयज हो कॅम्प ऑर्गनायज केला. आनी आतां कांय ना म्हणजे आमकां 200 लोक सुमार सद्या रिजिस्टर्ड जाल्या आनी बरें दिसता की प्रत्येकानी हो प्लॅटफॉर्म यूज करून आपल्या हेल्थाची काळजी प्रत्येकाक पडून गेल्लें आसता पूण खबर नासता अवेरनेस नासता की बाबा करप कितें तें अकस्मात दुखपाक लागतकीर लोकांच्या लक्षांत येता. म्हणून हांव दोतोराचें देव बरें करूं म्हणटा आनी लोकांच्या सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांनी आपल्या हेल्थाची काळजी घेवची. हांगा आमच्या खावपाची पद्दत तेल आसूं साखर आसूं किंवा आनी खंयचे आमचे खावपाचे आतां नव्यो नव्यो पद्दती जर जाल्या ताका लागून खुबशे हेल्थाचे इश्यूज तयार जाता. इतलेंच जर आमी सद्या करीत बाकीचो एक्सरसायज डेली एक आयच्यान सुरू करुया अशें ठरवया पूण इतलेंच जर एक टेस्ट करीत जाल्यार मातसो खूब जाणांचे संवसार सुखाचे जावंक शकता. हांव दोतोराचें देव बरें करूं म्हणटा आनी लोकांनी आनी 2 वरेन हो वेळ आसा आनी लोकांनी हांगा येवचें आनी ह्या प्लॅटफॉर्माचो उपयोग करून घेवचो. दोतोर आयज हांगा कॅम्प दवरला तेका कसो रिस्पॉन्स आसा आनी लोकांचे स्टेटस कशें आसा अंदाजे? हय पयलीं म्हणल्यार हांव संकेत बाबाचे आभार मानता की तांणी हो कॅम्प ऑर्गनायज करपाक अग्री केलें आनी तांचो काल एक व्हिडियो म्हाका तांणी धाडलो कॅम्पाची एडवर्टायज करपाक. पूण कशी केलें ताजे पद्दतीन इज अ हेल्दी मॅन ताणें आयर्न मॅनीत पार्टिसिपेट केला. सो ही शूड बी अ यूथ आयकॉन इन टर्म्स ऑफ हेल्थ. सोशल सर्वीस आनी पॉलिटिकल ताजें करियर आसाच पूण हेल्थ आयकॉन खरेंच हांव मनांतल्यान म्हाका दिसता की ताणें तो आपल्या मॉर्निंग वॉकाच्या वेळार सांगलां की कॅम्पा बद्दल विच वॉज रियली अ गूड थिंग. कित्याक हार्टाची जेन्ना काळजी घेवपाची आसता प्रिवेंशन इज नॉट इवन बेटर ऑल्सो चिपर. सो एक ECG इको जर केलो आमी जाल्यार हार्टाची फुडें एन्जिओप्लास्टी बायपास सर्जरी प्रिवेंट जावपाक शकता. आनी संकेत बाबान सांगलें तशें प्रायमरी प्रिवेंशन पयलीं करपाचें एक्सरसायज डायट घेवन. सो तांच्या आनी म्हज्या दोगांच्या सहयोगान हो कॅम्प केला आनी कितलेशेच लोकांचे आमी तांकां ECG नॉर्मल आसा कांय ना म्हणून रिअश्युरन्स दिला. ताणेंच तें बरें जातलें आनी वर्सान रिपीट करपाचो. आनी जे लोकांचो ECG बरो ना तांचो आमी इको करतात ऑन द स्पॉट. आतां इको म्हळ्यार एक एडवान्स टेस्ट ताजेर हार्ट सारकें लायव्ह दिसता आनी खुबशे 90% 95% दुयेंस कळटा ताजेर मागीर उपाय करपाक शकतात. खुबशे लोकांचे बायपास जाला स्टँट घातल्या पूण तांणी आपल्या हार्टा आयज कशें आसा तें पळोवना. मेडिसिन्स घेत आसात ते चेंज करप डोस कमी करप वाडोवप तें तांकां खबर ना. तांचो इको आमी केला आनी तांकां तसो एडवायज केला. आनी दीस इज ऑल फ्री कॅम्प. ECG फ्री, कन्सल्टेशन फ्री आनी इको इज ऑल्सो फ्री, नो चार्जीस. हाजे फुडें वचून कोणा सपोज आनी कितें करपाक जाय जाल्यार मडगांव म्हज्या हॉस्पिटलान ताणें येवन तेंय आमी करतले. दॅट ऑल्सो वील बी फ्री. सो एक हें आसता कितें कॅम्प जेन्ना करतात इट इज अ चेन.
एकदां केलें तुका हें आसा चल अशें न्ही तें तो मागीर कितें करतलो तो म्हणटलो कॅम्पा वचून आपूण स्ट्रेसान पडलो सो ते कितें आमी सांगता ताजें सगळें फूल ट्रिटमेंट टील द एंड वी वील डू इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी फक्त ताणें येवपाक जाय एक तर हांगा ना जाल्यार हॉस्पिटलांत आनी हाजे फुडें आमी लोकां खातीर हो हार्ट चॅकअप मिस्टर संकेत आर्सेकरान सांगलें तशें की हार्ट सडन कार्डियक डेथ कितलेच आयकुपा येता यंग लोक पूण आमी कितें तरी करपाक जाय फक्त हें केलें म्हणून हळहळटा आमी कितें केलें अरे यंग गेलो आतांच आशिल्लो खेळपी मनीस बॅडमिंटन खेळटालो क्रिकेट खेळटालो दॅट इज ओके पूण हेल्थ चॅकअप हें करपाकूच जाय प्रिवेंटीव कार्डियोलॉजी आय एम वन ऑफ द एक्सपर्ट्स इन प्रिवेंटीव कार्डियोलॉजी म्हजे 500 इको मशीन्स आसात ती कोणा लागून हाडल्या लोकांक लागून हाडल्या मेक यूज ऑफ इट इवन कितें अफोर्डेबिलिटी इन फ्युचर इशू आसा वी कॅन हँडल इट रायट इट्स नॉट एन कितें तरी जुगाड म्हणटा तसो आमी कितें तरी आतांच एक पेशंट आशिल्लो ताका आमी एक प्रोसिजर सांगितलो म्हणजे आपल्या कडेन पयशे ना नो वील डू समथींग थ्रू DDSSY आमची चॅरिटी कितें तरी करपाक जाता यू आर हियर टू हेल्प इतलें सांगपाक सोदता आनी या दॅट्स इट दोतोर हे प्रायमरी प्रिकॉशना लागून कितें सांगपाक सोदता तुमी लोकांक हय प्रायमरी प्रिकॉशन ऑर प्रायमरी प्रिवेंशन संकेत बाबान सांगलें तशें डेली एक्सरसायज कोलेस्ट्रॉल चॅक करप डायबिटीज चॅक करप डायट आमचो डायट सारको ना इट इज अ फॅक्ट कित्याक कितलेशे यंग भुरगे म्हजे कडेन येता फॅटी लिवर तांकां कांय जायना डायबिटीज दिसपा सारकें फीट आतां आमकां कितें दिसता आंगान मोठो जाल्यारूच मनीस अनफीट म्हणून पूण तशें आसना कित्याक आमच्या इंडियन लोकां मदीं अशें दिसून आयलां की जे फॅट आसता न्ही कोलेस्ट्रॉल ते पोटान दिसना विसरल ओबेसिटी म्हळ्यार लिवराचे भितर ते फॅट आसता सो दिसपा मनीस म्हणटा आपूण फीट आसा पूण इनसायड द लिवर देर इज कोलेस्ट्रॉल ते दिसना सो चॅक ब्लड टेस्ट हो करपाकूच जाय स्ट्रेस टेस्ट करपाक जाय ECG आनी इको करपाक एक एग्जाम्पल दिता जे सी फेरर्स आसता मिलिटरी पुलीस आमचे फुड्यान रेगुलर येतात तांकां एन्युअल चॅकअप इज अ कंपल्सरी तूं 20 वर्सांचो जावं बॉडी बिल्डर जावं प्लेयर जावं गोवा क्रिकेट असोसिएशन आमी करतात मेडिकल चॅकअप यंग भुरगे 18 वर्साचे पूण मॅन्डेटरी चॅकअप ते कित्याक येता कित्याक तांकां खबर आसा की रूल हें चॅकअप केलें ना जाल्यार यू आर नॉट फीट सो तशें बाकीच्या लोकांनी बी वन्स इन अ इयर चॅकअप हो करपाकूच जाय प्रिवेंटीव चॅकअप लोक फकी जाल्यार लोक भितात टेस्ट करपाक सो तो एक फियर फॅक्टर काडून उडोवपाक कॅम्प करता कॅम्पान कितें जाता अशें फ्री एनवायरनमेंट कोणी वॉक इन येता आरे तुजें अशें विदावट स्ट्रेस जाता म्हणून कॅम्प इम्पॉर्टंट ओके थँक्यू दोतोर